दैविक सकत माथ्याला शनीच्या आयच्या अवस्वरांक तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत। पवित्र सभेंत साक्रामेंत जावन आसा कुरपेची वाट। जेजून हंस हें साक्रामेंत घडयल्लें। साक्रामेंत जावन आसा आमच्या समोर तिसो भायलो गुर्त आनी हांचे वरवीं देवाची कृपा आमी स्वीकारसितां। आमकां काथोलिकांत पवित्र सभेंत 7 साक्रामेंत दिल्यात। आमी जल्मातना आमकां बाप्तिस्म मेळटा, आमची बावर्तसो गटाय क्रिजमांत मेळटा, येवकरिस्त आमकां बोळ दिता आनी तेलावांचे साक्रामेंत आमकां भलायकी दिता। आज साक्रामेंत म्हळ्यार कितें आनी हांचे वरवीं आमी कशें वाडटात म्हूण विवर दिता फादर सुनील डिसोजा, सहाय्यक विगार मिलार फिर्गस, मंगळूर। आतां हांचे संदेश आमी आयकोवया। मोगचनो, आज आमी साक्रामेंता विशयांत जाणा जावया। आमी सर पळयणारी आमच्या जिविताच्या पैन तें कसलें जावं दी, पैनांत आमकां पुरासाण येता, आमी चलवता, पूण आमी भोवभागी ह्या पैनाच्या हर एका मोल्या पत्राक टॉनीक दिवन गी वा त्राण दिवन गी आमचें पैन दादोसकायचें करूंक जेजून आमकां साक्रामेंत घडोवन दवरल्यात। केन्ना आमी आमच्या जिणेच्या विविध हंतांनी हे साक्रामेंत आमी घेता, तेन्ना आमचें जिवीत तें मोगाचें, समाधानाचें, संतोशाचें, तृप्तीचें, शांतीचें, आनंदाचें जाता। तर मोगाचेनो, ह्या साक्रामेंता विशयांत जाणा जावचें भोव सकाळीक आनी वाजबी जावन आसा। संस्कार आमकां जेजून घडोवन दवरल्यात। पवित्र सभेचे संस्कार जेजू क्रिस्तान कुर्सार भेटलेल्या सोडवणेच्या बलिदानाचो फळ जावन आसा। हे संस्कार आमकां कितें दितात? आमकां कृपा दितात। क्रिस्ती जिणी खऱ्यान सरच्याक आमकां बळ दितात। संस्कार म्हळ्यार भितरल्या कृपेचो बायलो गुर्त। संस्कार ते खंयचेय जावं दी, तातूंत हर एका साक्रामेंतांत आमकां थंयसर बायले गुर्त आसात। दाखल्याक उदक, तेल इत्यादी आनी इत्यादी। इतर धर्मांतूय हे संस्कार आसात। दाखल्याक म्हणचें जाल्यार नामकरणां म्हळ्यार नांव दिवची एक सेरेमनी हिंदवांच्यांत आसा। नुला मदवें म्हणटा आमी, जनेवारा घालता आसतना हिंदवांत एक थंयसर एक सेरेमनी आसा। असल्यो सेरेमनी जायत्यो विविध धर्मांनी आमकां पळोवंक मेळटात। आमी आमच्या धर्मांत आसच्या 7 साक्रामेंता विशयांत आमी थोडो नियाळ करचें भोव बरें जावन आसा। पवित्र स्नान क्रिस्ती जिविताची बुन्याद आनी आत्म्याच्या जिविताचो दारवटो जावन आसा। ह्या दारवट्या मुखांत हेर संस्कार घेवच्याक आमकां सलीस जाता। पवित्र स्नानांत जेजू क्रिस्त एका नव्या जिनसाचो जीव म्हणचे कृपेचो जीव आमकां दिता। ह्या कृपे जिविता वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता, क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जाता। स्नानाच्या जिविताचें म्हणजे सासणाच्या जिविताचे दायज आमी जाता। पवित्र सभेंत आनी तिच्या मिसावांत आमी क्रियाळ रितीन भागीदार जाता। खरेंच बाप्तिस्मांत नवीन जिवीत आमी सुरू करता। देखून पवित्र स्नानाक नव्या जल्माचो साक्रामेंत म्हणून आपयतात। पवित्र स्नानांत बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे थंय येवन बिडार करतात। देखून ह्या साक्रामेंताक देवाचें मंदिर म्हणजे पवित्र स्नान घेतलो व्यक्ती देवाचें मंदिर जाता। ह्या रितींत उदक वापरतात। पयलें एका बालशाक बुडोवन काडटाले वा एका व्यक्तीक बुडोवन पवित्र स्नान दितले। पण ह्या दिसांनी ह्या जाक तालवेचेर उदक वता, हें भोव गरजेचें। पवित्र स्नान कोणेय दिव्येत। हांगासर उदक वा उदकांत बुडोवचें म्हळ्यार तो संकेत जावन आसा नवोसीस क्रिस्ताच्या मरणांत प्रवेश जाता, तातूंत क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणा सांगता उठोवन
तो नवी रचना जाता म्हणलो एक संकेत जावन आसा. हांवें म्हळें पवित्र स्नान कोणेय दिव्येत, पूण हाचे सालते मणयारी जावन आसात बेसायबो, याजक आनी दियोकोनो. हांगासर पळया, जर तर एक भुरगें मरणाच्या रिस्केर आसा जाल्यार पवित्र स्नान कोणेय दिव्येत, तुमी दिव्येत. पूण ते फॉर्मुला तुमी वापरचे. दाखल्याक पेद्रू, हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी अशें म्हणून तूं उदक ताचे ताळवेर ओत्ताय जाल्यार पवित्र स्नान वॅलीड. तो पवित्र स्नान खरो पवित्र स्नान. देखून मोगाचे न्हू, पवित्र स्नान दिवचो एकूच देखून आमी भुरगें तें बरें जाल्या उपरांत आमी संभ्रम चलवेत, पूण पवित्र स्नान आमी एकूच दिवचो जावन आसा. तर जेजूच्या कुडीचे सांदे आमी पवित्र स्नानांत आमी जाता म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. आनी फुडलो साक्रामेंत जावन आसा तिरावणी. तिरावणी म्हळ्यार कितें? दृढ करचें वा तीर करचें म्हणून अर्थ. कितें तें? पवित्र स्नानांत आमकां मेळिल्लो भावार्थ आमी तिरावण्याच्या साक्रामेंतांत दृढ करता, तीर करता. जेजू क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जाल्ल्या आमकां पवित्र आत्म्याची देणी दिवंक जेजून घडुल्लो हो एक संस्कार जावन आसा. तिरावण्याच्या संस्काराचो मणयारी कोण? धर्माध्यक्ष बेसायबो जावन आसा. धर्माध्यक्ष धर्मदूतांचो पाटलावदार आनी स्थळीय पवित्र सभेचो वडील देखून तो ह्या साक्रामेंताचो सालतो मणयारी जावन आसा. तिरावण्याच्या साक्रामेंतांत तेलाक भोव म्हत्व आसा. तेल सुबामपणाचो संकेत. तिरावण्याचो संस्कार दिता आसतना धर्माध्यक्ष उमेदवाराच्या तकलेचेर हात दवरून पवित्र तेलान मागता. भावार्थान आनी मोगान बरोवन आसच्या जिवितांत सुम्या जेजूची साक्षी जावंक तयार आसा जंय म्हणल्याचो गुर्तू हो जावन आसा. तिरावण्याचो संस्कार कोणें घेवयेत? पवित्र स्नान घेतल्या हर एकल्यानी हो संस्कार घेवयेत. असो परिणाम कितें? परिणाम आमी प्रायेन आनी जानवायेन बरोवंक, तिरावण्याच्या संस्काराचो अर्थ समजूंक, जेजू क्रिस्ताच्या मिसावांत खरेपणी वांटिली जावंक, देवाक आनी पेल्याक मानवांची जिणी जियोंक आनी ह्या संस्काराद्वारे पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां आमी जोडूंक हो संस्कार आमकां खरेपणी उपकारता. क्रिस्त प्रसाद आमच्या पैनाक घटाय दिता. आपूण मरोंक वेच्या पयलें आदल्या दिसा म्हणजे निमाण्या ब्रेस्तरा जेजून आपणाच्या शिसां सांगता उतरवणेच्या पेस्ता दिसा, पास्का पेस्ता दिसा हो संभ्रम ताणें चलयलो. हे फेस्त इस्रायल घरांक इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सुडकां जोडून दिल्ल्या उडासाक हर एक वर्सा जुदेव लोक हे फेस्त आचरण करताले. निमाण्या ब्रेस्तरा जेजून आपणा शिसां सांगता पास्काचें जेवण संभ्रमलें. त्या जेवणार ताणें येवकरिस्ताचो साक्रामेंत घडलो. सोम्याच्या आदेशा प्रमाणे पवित्र सभा हर एका दिसा हो साक्रामेंत आचरण करता वा संभ्रमता. हातूंत आमी खरेपणी भाग घेवंक जाय. जेजूचे मांस आनी रगत सेवता आसतना आमी आनीक क्रिस्त आल्त क्रिस्तूस नादर क्रायस्ट आमी जाता. पूण मोगाचे न्हू, आमी सर पातकी. आमी पातक केल्ल्या वेळार देवातावन आनी मनशातावन आमी पयस वेता. पातकातावन पयस गेल्ल्या आमकां फाटी येवंक नव्या जिविताक वेंग मारूंक आमकां आपोवणें आसा. ह्या परिवर्तनाक आमी नवीकरण म्हूण आमी म्हणटा. जेजून ताच्या परगट जिणयेंत पातकाचें दूख धरल्याक हर एकल्याक ताणें बक्षिलें. पेद्रून जेजू लागीं येवन म्हळें, जेजू हांवें कितल्यो उटी म्हज्या भावाक बक्षी जाय. जेजू म्हणालो 7च्या 70 उटी. म्हणजे
थंयसर गड ना, मीत ना, देवाचो मोग अपारमीत, तशेंच ताचें बक्षणें अपारमीत, तो काकुलतीचो दोरयो तो. देखूनच पवित्र सभा प्राजिताचो संस्कार आमकां दिता. म्हणजे जेजून हो संस्कार आमकां घडोवन दवरला. जिणी बदलाप जावन आसा ह्या संस्काराचो शेवट. खरेपणी हो संस्कार आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमची पातकां आमची बक्षतात आनी आमी नव्या जिविताक वेंग मारता. कशें वेचीक पुतू थंयसर पातळ कर्ण येवन बापाय लागें बक्षाणें मागलें, तेन्ना कशें बापायन ताका मोगान वेंग मारली, तशें आमचो बाप आमकां वेंग मारता, आमकां बक्षिता आनी नव्या जिविताची दिशा आमकां दाखयता. पिडेस्ताची मागणे विशयांत आमी थोडे जाणा जावया. हो एक संस्कार जेजू क्रिस्तान घडुल्लो. मार्काच्या वांजेलांत ह्या विशयांत उल्लेख आसा. बावार्थ्यांक जेजूचो धर्मदूत जाकोबातानो ह्या साक्रामेंताची परगटणी जाता. सुरवेल्या वर्सांनी पिडेस्तांची मागणी म्हळ्यार संस्कार जाल्ल्या तेळान पिडेस्ताक मागताले. क्रमेन हो संस्कार चड आनी चड मरणाच्या तणीर आसल्ल्यांक ते दिताले. देखून हाका संतोषकांव म्हणून आमी म्हणटा. थंयसर पिडेस्तांक गूण करा. जेजूची उतरां समेतावन ही जबाबदारी पवित्र सभेन घेतल्या आनी ह्या संस्कारा मुखांतर ही जबाबदारी चलोवन आसा. जेजू खरो वैज आनी आमकां समेस्तांक ताच्या फाटल्या उदारांक तो गूण करता, तो ससाय दिता आनी तो बुजयता. हो संस्कार कोणें दिवेत? फकत याजकान वा बिसायबान मात्र हो संस्कार दिव्येत. आमी फुडें या आनी वर्दीच्या साक्रामेंता विशयांत इल्लें जाणा जावया. जेजू क्रिस्त ताणें निमाण जेवणार हो संस्कार ताणें घडुल्लो. ह्या संस्कारा मुखांतर आपणाच्या आपोस्तलां आनी ताच्या फाटल्या उदारां मरेपांत क्रिस्त आपणाचे मिसांव ह्या संवसारी आखेर पर्यंत फुडें व्हरता. सुरविल्या पवित्र सभेन जे कोणाक पवित्रत्वान ते भरिल्ले त्या भाग्यवंत उमेदवारीक विसलें तांचेर हात दवरन तांकां जेजूचो मिसांव तें फुडें व्हरूंक ती जबाबदारी ती तांकां दिल्ली. अशें पवित्र सभेंत बिस्प, याजक आनी दियोकोन उदेले. याजक बिसायबाचो 6 वावराडी. पोरण्या सोल्ल्यांत याजक क्रिस्ताची सावळी जाल्यार नव्या सोल्ल्यांत याजक क्रिस्ताचेंच मिसांव तें सेवा तो करता. याजक बिसायबाचो 6 वावराडी म्हूण हांवें म्हळें. तो सम्याची सेवा खातीर आमकारपणाची जिणी जियोंक आपणाकच तो समर्पण दिता. हे याजक मिसाचें बलिदान भेटोवन जेजूची कूड आनी रगत आमकां वांटतात. देखून आमी भागी जावन आसा. जेजूचें मांस याजका मरेपांत आमकां मेळटा. लग्न हो एक विंचवणेचो साक्रामेंत. देवान लग्नाचो साक्रामेंत भुमी वैकुंठांत घडलो म्हणून आमी म्हणयेत. आदाम आनी येव तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें वाडा आनी संवसार बरा. आदाम आनी येव ह्या संवसाराचें प्रथम काजारी जोडें. लग्न देवाचें योजन आनी निर्मोणें. जेजून देवाच्या पुतान हो लग्नाचो संस्कार ताचो अर्थ आमकां शिकयलो आनी लग्न तो एक संस्कार जावन ताणें रुपांतर केलो. काना शहराच्या त्या लग्नाच्या मटवांत लग्न ताणें पवित्र केलेलें. लग्न मनशा कुलाक एक आपोवणें. ताचो मोग नियाळूंक आमकां एक अवकाश. जेजूच्या 6 वावरांत वा जेजूच्या 6 वासांत मात्र लग्नाचें जिवीत सुपोळ जाता. मोगाचें, सुखाचें आनी शांतीचें, समृद्धीचें तें कुटुंब जाता वा घराणें जाता. मोगाचें साक्रामेंता विशयांत
आमी थोडी आमी शिकून आमी आयकली. सक्रामेंत खरेपणी आमकां जाय. सक्रामेंता बिने आमच्या जिविताक अर्थ ना. सक्रामेंत आमचो शेवट खरेपणी पावोवंक आमकां कुमकेक येतात. देखून मोगाचेनो हर एक सक्रामेंत संभ्रमूंक जाय. हर एक सक्रामेंत आमकां कुरपा दितात. देखून आमी क्रिस्तांव, आमी कातोलीक बागी जावन आसाव. आमकां सक्रामेंत दिल्यात ती क्रिस्तीजीनी खरेपणी आमी ती सारूंक आनी तो देवाचो मोग आमी साकोवंक आनी हेरांक तो आमी दिवंक. तर आमी कितले बागी. हे भाग आमी नियाळूंक जाय आनी आमची क्रिस्तांव जिणी सक्रामेंता द्वारे नंदन जावं दी. आमी दोळे धांपया. मगळा जेजू, आमचे खातीर तुवें संस्कार घडोवन दवरल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हर एक संस्कार वा सक्रामेंत आमी घेता आसतना खरेपणी आमी घेवंक आनी तुजो मोग नियाळूंक आनी हो मोग हेरांक आमी दिवंक तूं आमकां कुरपेन बर. खऱ्या अर्थान हो सक्रामेंत घेवन आमचे क्रिस्ती जिविताचो शेवट पावोवंक तूं आमच्या आदाराक ये. या आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्तचे नांवी. देव बरें करूंक तुमकां फादर सुनील डिसोजा. देवाची विंचणार आशिर्वाद तुमचे वयर आसून दी म्हूण आमी मागता. सोपाय कृत्यांची तुझ्या सर्वैरसना दिता साक्ष सोमिया ओढा वैभावाक तुझ्या. सोपाय कृत्यांची तुझ्या सर्वैरसना दिता साक्ष सोमिया ओढा वैभावाक तुझ्या. सूर्यो आनी सन अंतरळी तारा गायता तुझी गीत जावं सितारा. गाजयतात महिमा तुझी दर्यांची लारा. सर्वैरसना वाकणटा तुका जावन गितारा. सोबाय कृत्यांची तुझ्या सर्वैरसना दिता साक्ष सोमिया ओढा वैभावाक तुझ्या. तुझ्या सारक्या सोमुशाक तुवें रचलाय. सर्गी गानां तुझ्या ताका पोसलाय. काळख्या अंकारांत तुवें निवारलाय. अपरिमीत मोगान तुवें ताका सांबाळलाय. सोबाय कृत्यांची तुझ्या सर्वैरसना दिता साक्ष सोमिया ओढा वैभावाक तुझ्या. सोबाय कृत्यांची तुझ्या सर्वैरसना दिता
हांगासर दैवीक सकत मातेला शनीचो आयचो अवस्वर संपता. आमी तुमी परत मेळता वरे देवाचे आशीर्वाद मागया. देव बरें करूं.